तो नमस्कार करता वंदन करता सगळे आजच्या समारंभात म्हणजे सकाळपासून चालू असले समारंभात आम्ही उपस्थित येतात बापशी वाटोडा बापशी आणि माननीवर आम्ही उपस्थित असले सगळे रामनगर पासून सगळ्या भागातून उपस्थित असले सगळे कुटुंबी भाव आणि बहीण आजच्या समारंभात हांव सकाळी उपस्थित आशिल्लो पण सकाळी आमच्या पक्षाचे एक अत्यंत महत्वाचे कार्यक्रम आशिल्लो आणि तो कार्यक्रम बरोबर 12:30 सोंपलो आणि तो सोंपोवन तसो डायरेक्ट आज आमी पावलो जो सगळ्यात हांवें आश्वस्त केल्लें की हांव म्हणजे प्रेसीन लेट जाल्यार तूं पावता बरें दिसता की हांगा देवडा कुमारडा भागाक येवपाक आनी तुमकां मेळपाक खूब आनंद जाता की तुम्ही आपुलकेन म्हाका ह्या सगळ्या कार्यक्रम आवर्जून निमंत्रण दिवपाक आमंत्रण दिवपाक तुम्ही येत आसता आनी जर एक हांव व्यस्त जरी आसलो जाल्यार हांव येवपाचें इतल्या खातीर म्हणटा की ह्या भागांतल्या सगळ्या लोकांचे संबंद जो आसा तो गोंयांत आसा मल्लिकार्जून देवूळ पासून त्या वटेन बिचोली नारव्या पासून जो आसा आमचें मंदीर आसा हाजो सगळ्यांची संबंध जो आसा आमकां ह्या भागांत वास्तवीक तशें पळयल्यार तुमी मूळ गोंयकारच देव देवस्थानां बाकी सगळे आसा तुमी आमच्या गोंयांतल्यान हांगा आयले आनी ती सुद्दां एक व्यथा आसा कथा ती व्यथा आनी कथा केवळ हांगा पर्यंत न्ही देवडा किंवा कुमारवाडा किंवा रामनगर पर्यंतच न्ही जाल्यार हांव पळयतां ती पार केरळा पर्यंत मदीं तरी एका कार्यक्रमा निमित्तान म्हाका केरळाक आपोवन मेळ्ळो केरळाक ताणें सांगलें की 7.5 लाख कुणबी लोक आसा ते केरळाक आनी तांचो संबंध पूर्ण गोंयांत म्हणजे रान सान रावपाची सगळी बाकी सगळी जी आसा एक संस्कृती आसा ती आमचीच आसा म्हणजे फुगडी तर आमी म्हणत आसत जाल्यार त्या वेळी तांकां फुगडो म्हणटा फुगडो थोडोसो ट्यून जरी बदललो जाल्यार तीच संस्कृती म्हणजे मूळ गोंयांतल्यान मूळ देवळांतल्यान मूळ आमच्यान पयलींचे लोक आसले तेची स्थायीक जाल्ली आसा पार मंगळूर पर्यंत हांव पळयलां मंगळ अशें परत एकदा कार्यक्रमाक त्या निमित्तान म्हाका मंगळूर रावपाक मेळ्ळें मंगळूर साधनशी ताणें सांगलें की 2-2.5 लाख लोक जे आसा ते मंगळूराक आनी मंगळूराय तीच व्यथा कथा म्हणजे सादारणशें गोंयांत 450 वर्सां पयलीं पोर्तुगीज आयले आनी पोर्तुगीजांनी आमचें जे राज्य करतले जाय जाल्यार तेणी संस्कृतीचेर ताणें घावो घालपाक लागले म्हणजे फाटाफाटी आज जर गोंयांत जर आमी पळयलें जायत सालसेत तालुक्यांत जे लोक आसात ते क्रिश्चन आसता सुद्दां ते आमचे कुणबी आज ते क्रिस्तांव आसा पण ते वास्तवीक कुणबी अशें गेल्या कितल्याशाच वर्सां पयलीं तांणी पोर्तुगीजांनी तांकां फाटायलें आनी त्या फाटायल्या नंतर ते आजूय ते कुणबीच आसा आजूय ते एसटीच आसा पण धर्म तांणी काय बदललो आज चर्ची हाका लागून थोडोसो ते चर्चीचे वागीचे फॉलो करता पण म्हाका दिसता गेल्या 50 वर्सां पयलीं सुद्दां न्ही गणपती पुजप सुद्दां जो आसा ते करतले म्हणजे आजूय आमच्या हिंदू देव देवस्थान ते मानता ते म्हणटा आमचे कुलदेवत हें आसा अशें मानता पण बाटाबाटीच्या वाटेर आज ती संस्कृती फारकत घेत गेले ताका उपाय ना पण सगळें तुमचे खरें वालोर दिवपाक खरें तुमची कौतूक करपाक जाय म्हणजे जाणटे बुजुर्ग लोक आसा आज हिंदू संस्कृती आमची आदिवासी संस्कृती ट्रायबल संस्कृती कुडम्याची जी संस्कृती आसा ती खऱ्यांत वाटावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी जरी ती उरले जाल्यार तुमी तांचे कडच्यान जातांतल्यान नाका आमी देव देवस्थान घेवन जे लोक आसा तुमी पार मारोडा बाकी ह्या सगळ्या भागांत ते गांव तुम्ही
रानात जंगलात बसून आज जरी रस्ते लाईट जरी गेली जरा 100 वर्षापर्यंत काहीच नसेल. अशा कठीण परिस्थितीत लोकांनी आपले हाल अपेक्षित आपले जीवन जगत जाणे की आमची संस्कृती आज जे तुम्ही गाणी बाकी सगळं परंपरा जो म्हणतो असं त्यो सगळे टिकोवपाचे प्रयत्न सगळ्यांनी खूप कष्टान केले असतात. आणि त्यामुळे आधी व्यथा आणि कथा म्हणजे आधी लढो दिवपाची आवश्यकता म्हणजे आधी आज भारत सरकार गोवा सरकार कर्नाटक सरकार जरी या सगळ्या लोकांना फुडें हाडपाचें करून प्रत्येक आजच्या लोकशाही राज्यांत प्रत्येकाक फुडें हाडपाची जबाबदारी हाडपाकच जाय. जे लोकशाही पद्दतीन जे आसा प्रत्येक मनीस जे आसा ह्या लोकशाही पद्दतीन तो सुदृढ घटमूट आसपाक जाय. आणि त्या खातीर त्या मनशाचो आसा त्या स्थितीक जे आसा ताचो विकास करपाक जाय. आणि त्या दृश्टीन प्रयत्न केल्ले आसा. पण भारत देश स्वतंत्र जावन सुद्दां आज दुर्दैवान जाले ना ही गजाल मान्य करता. पण तरी सुद्दां आमी संघटीत जर आसा जाल्यार एकठांय आसपाक जाय जाल्यार तुमचो लढो दिवंक शकता. ताका शिक्षणीक जाय अशें ना पूण ते एक जाय एकवट जाय. आणि एकवट आसो जर जाय खंयचीच गजाल अशक्य ना. आणि मुळात तो आमचो संस्कार आसा म्हणजे आमच्या कुणबी लोकांचो आदिवासी लोकांचो जी संस्कार म्हणजे दिसा आज जरी शिक्षण बाकी तंत्रज्ञान बाकी सगळं तरी आयलें जाल्यार म्हाका दिसता एक संपन्न समाज म्हणजे कशा म्हणजे आम्ही आमच्या कष्टाच्या आधार मनगटाच्या आधाराचेर जे आसा न्ही आज करून आमी फुडें आयले. आमची मनगट जे आसा म्हणजे हांव एक कित्याक सांगता समजा गोंया सुद्दां ह्या भागात ते आसा आनी शेतांनी कोण बसयले तर जायत न्ही आमच्या जाणट्यांनी बसयले बरोबर. शेतां सगळ्यांची बसयल्ली आसा आनी आमच्या जाणट्यांनी बसयली. शेतां जरी बसयली ताज्या पेक्षा महत्वाचें आसा न्ही त्या शेतांक जी उदक जाय वेवस्था आसा न्ही म्हणटा खारीज म्हणटा पळय आसा न्ही ते खारीज म्हाका दिसता कितलेशेच म्हणजे ते लेवल उदक येता जायत न्ही की साधारणचे 10-20 मिटर सुद्दां जे भितर खोदकाम करून जे आसा ती ते खारीज त्या शेतांक उदक पळयता. म्हणजे ज्या वेळाचेर मशिनरी खंयचीच ना ज्या वेळाचेर आमी शिकले ना खरे आसतना जे आसा न्ही जे आज इंजिनियरांक जे जमना ते आमच्या लोकांनी आमी करून दाखयलें. म्हणजे आमची बुद्धिमत्ता आजच्या इंजिनियरा पेक्षा खूब प्रगत आशिल्ली ही मान्य करपाक ह्यो सगळ्यो गजाली आसा. म्हणजे शेतकाम करप बाकी सगळ्यो गजाली करप तशें आनी ताज्या पेक्षा सगळ्यात मोठी जी गोष्ट आसली ते गांवांक आशिल्लें मनीसपण गांवांक आशिल्लें गांवपण. म्हणजे आमचे आज जरी आमी लोकशाही पद्दतीन हें सगळें चलयता पूण आमची अलिखीत पद्दतीन जे आसा न्ही गांवचें एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा आमी चलयता खंयच बरयल्लें नासलें अशे पद्दतीन चलोवपाक. गांवांतलो बुदवंत आसतालो गांवांतलो मुखेली आसतालो गांवांतलो गांवकार आसतालो मरे आदी ती वेवस्था आसा. आनी त्या एखाद्याक तो मुखेली आसता पळय आसा न्ही तो गांवचो बापूय ताणें एखादो शब्द दिलो काय न्ही तो शब्द सगळ्यांनी मानून घेतलो आनी तो वागतालोय तसो. आपूण बापायचे भुंयेक रावतालो आनी गांवच्या सगळ्या लोकांक सांबाळटालो. आनी त्यामुळे कोणागेर कितें आसा ना आसा म्हणजे खंयचोच मनीस भुको मारनाशिल्लो. एक मनीस जर फाटल्यान उरलो आसत जर जायत जाल्यार त्या मनशाक सदांच त्या मनशाक मदत करप. शेत जर एखाद्या मनशाचें रोवपाचें उरलें आसत जर जायत न्ही गांवाचे लोक वचून ताका ताचें शेत करताले. एखादें घर जर बांदपाचें आसत जर जायत न्ही त्या मनशाक गांवाचे लोक वचून ताका मदत करताले. कोण कोणाक पयशे विचारनाशिल्ले. पयशे दी अशें म्हणून विचारनाशिल्ले मोबदलो कोण विचारनाशिल्ले. पूण आपल्या गांवच्या भावाक मदत करपाक जाय गांवचे गांवपण जगोवपाक जाय मनीसपण जगोवपाक जाय आनी प्रत्येक मनशाक फुडें व्हरपाक जाय ही आमची परंपरा ही आमची संस्कृती आसा. त्या